हांव दिवाडी आसा आनी दिवाडी ही म्हाजे फाटल्यान जी दिश्टी पडटा स्ट्रक्चर बारीकशें हें खूब ओल्ड स्ट्रक्चर आसा. इट्स अ हेरिटेज स्ट्रक्चर. कारण हें ऑलमोस्ट 50-100 वर्सां पयलींचें स्ट्रक्चर. हाका म्हणटात दवर्णे. आनी हें दवर्णे गोंयान भितर सगळ्या गांवाच्या शिमेचेर तुमकां मेळटली. कारण ताजो एक व्हेरी इम्पॉर्टंट असो हिस्टोरिकल इम्पॉर्टंट आसा का. त्या टायमाचेर म्हणजे 50 वर्सां पयलीं 50-40 वर्सां पयलीं गाडयो नाशिल्ल्यो. तेन्ना लोक चडशें सामान आशिल्लें तें माथ्यार मारून व्हरताले, बाजारांत वताले, गांवांत हाडटाले. आतां हें दवर्ण्याचें लोकेशन पळया. हें दवर्णें आसा दिवाडीचो. म्हाज्या लेफ्टाक आसा दिवाडी गांव आनी रायटाक आसा दिवाडीची तेन्ना व्हडें आशिल्लें, ल्हान पनेळ आशिल्लो. तेन्ना फेरी नाशिल्ली पूण सेम जाग्याचेर आशिल्ली. आनी ही वाट पनळ्या कडच्यान गांवांत वचपाचो वाट आनी त्या मदोबद हें दवर्णें आसा. लोक माथ्यार मारून सामान हाडटाले आनी हांगा तेन्ना मात जड जातालें, वजन जातालें, तांकां मातशें वेळ रेस्ट जाय आसताली. तेन्ना हें सामान ह्या दवर्ण्याचेर वयर अशें दवरून जसो आमी खोटलो दवरला तसो वयर दवरून ते लोक थोडे वेळ बसताले आनी उपरांत मातशें रेस्ट घेवन 5-10 मिनटां रेस्ट घेवन परत वताले. सो अशे तरेची त्या वेळा वयली परिस्थिती आशिल्ली आनी त्या वेळार जे अशे तरेचें ट्रान्सपोर्टेशन नाशिल्लें आनी हाजे खातीर ही दवर्णें गोंयच्या लँडस्केपीचो एक इम्पॉर्टंट भाग आसा. कारण प्रत्येक गांवांत अशी शिमेचेर अशें गांवच्या भायर अशे तरेची दवर्णें आमकां दिश्टी पडटा. आमचे बरोबर आसा श्रीकांत नायक. श्रीकांत नायक हांणी एक्चुअली हे दवर्ण्याचो यूज केला म्हणून आमी मुद्दाम तांच्या बरोबर हांगा आयल्या. कारण हाजे पयलीं तांणी कितलेशेच फावटी हे दवर्ण्याचेर आपलें सामान दवरून ते आनी तांच्यांनी ते हांगा रेस्ट घेवन फुडें गेल्या. कित्याक हो दवरनो तो म्हाज्या 50 वर्सां पयलींची हेका तुका हांवें पळयला हेका दोळ्यांनी हांव हें करपी हेका. आनी ते पोट्टे बसून हाडून हेजेर हांगा दवरून आमी ते घेवन वयताले. हांव वयतालो स्वताच हांगा. हय कसले पोटले हाडटाले? भाताच्यो. मागीर ते हें करून हाडप आनी मागीर फाटीं बी दवरप हेका आनी आवा शिवा करून कितें हांगा हाडून आपटप. हांगासून मागीर आतां म्हणजे ते आहा पळय हेंच्यात थंय व्हरून पावप. सामान दवरपाक म्हणजे असो पुरो जाल्यार हांगा तेकोप. थंयसून जर येयलो न्हू पयस साकून येयले पुरो दिसलें जालें हेका जाल्यार हांगा मातशें हांगा तेकोप 10 मिनटां रावप. ते मागीर आतां मागीर वापरूं ना. मागीर कितें ह्यो गाडी घोडे बी जाले न्हू. मागीर आतां तुका 25 वर्सां तुका 25 वर्सां पयलीं सांगता तुका 30 वर्सां तरी जालें बंद हेका. मागीर दवरुपाचें हांगा बरें. असो येयलो आतां येयलो न्हू तूं. आतां हो साक आमी साक घेवन येयले पुरो जालें पळय. पुरो जाल्यार हानार घेताले आमी. असो हान मारताले हेका. हान मारलो काय ना तो हाडून असो तेकोप. असो हो साक असो आमी हांगा हें दवरताले. असो हो जालो न्हू. अबे हो दवरलो असो न्हू आनी दुसरो कोण ना घालो तोच माथ्यार आमी तो लायतालो हेका पोटून. सो अशे तरेचे हे कितलेशेच लोकांनी ह्या दवर्ण्याचो यूज केल्लो आसा. आयज फाटले 20-25 वर्सां जालीं हे दवर्णे आतां उपेगान येना. कारण जेन्ना गाडयो आयल्यो आनी लोक सगळे गाडयांतल्यान वचपाक लागले आनी सामान व्हरपाक लागले तेन्ना माथ्यार मारून व्हरपाचें आतां प्रॅक्टीस बंद जाली. आनी ताजे खातीर हो दवर्णे आतां फक्त एक शो पीस जावन उरला. आनी कितलेशेच कडेन दवर्णे हळू ना जावपाक लागल्या. लोक ताजे कोणाची मोडून गेलीं ना कोण मोडटा ना ताजेर आनी कितें कोण लोकांनी बांदलीं. सो हें दवर्णे अजून हांगा भरिल्लें. 2 वर्सां पयलीं एक व्हिडिओ केलो आनी तो व्हिडिओ खूब व्हायरल जालो. दवर्णे म्हणजे कितें हें दाखोवपा खातीर प्रयत्न आशिल्लो. कारण ताची इम्पॉर्टन्स कितें, ताजी गोंयच्या हेरिटेजे भितर कितली इम्पॉर्टन्स आसा आनी तें आमी कितें सांबाळपाक जाय हाजे खातीर हांवें हो व्हिडिओ केल्लो. आतां परत हांव 2 वर्सांनी हांगा मुद्दाम आयला पळोवपा खातीर. आनी आतां हे दवर्ण्याचो हांगा तांच्यांनी कितें तरी काम केलां आनी तें प्रॉपर बांदून काडलां. सगळे चिरे सगळे सिमेंट लावन आनी हें करून सगळें बांदून काडलां. पूण एक्चुअली खरें म्हणजे हें कितें केलां तें ताणें ह्या दवर्णे सेव करपा खातीर आनी मोगान केलां हातूंत दुबाव ना. सो खरें म्हणजे ही गोश्ट अशें करप नासता. कारण हेरिटेज सांबाळपा खातीर अशे तरेची ओल्ड स्ट्रक्चर्स आसता ताजें कन्जर्वेशन करपाक एक एक्सपर्ट्स आसता. आनी ताजे खातीर ते एक्सपर्टाक एक्चुअली कन्सल्ट करून हें अशें करपाक जाय आशिल्लें. हांगा अशें सिमेंट काडून ते सामकें फातर घट करप आनी ताजे पयलींचें ओल्ड जें स्ट्रक्चर आशिल्लें तें सगळें कंप्लिटली आतां ना जालां आनी हें वेगळेंच कितें तरी करून दवरलां. सो दॅट इज नॉट द करेक्ट वे टू डू इट. तें पयलींचें स्ट्रक्चर एज इट इज दवरपाक जाय आशिल्लें. फक्त ताका मातसो सपोर्ट दिवन ताका तें स्ट्रक्चर स्ट्रॉंग करपाक जाय आशिल्लें.
पूण आतां हें जें कितें केलां तें कंप्लिटली वेगळें आसा. हें कंप्लीट सिमेंट काडून ताजी हेंच चेंज करून उडयल्लें आहा. सो तशें एक्चुली जावपा जायनाशिल्लें तें. मुद्दम पळयता तुमकां दाखयता की 2 वर्सां पयलीं हें कशें आशिल्लें. तुमी मुद्दम कंपेर करून पळया. दिवाडेचें हें दवरणें सामकें हिस्टोरिकली इम्पॉर्टंट. अशेंच प्रत्येक गांवांत जी जी दवरणी आसा ती लोकांनी सांबाळून दवरची आनी अशी करून ताका सिमेंट काडची न्ही. ती आसा तशेंच परिस्थितीन दवरची. ती हाजे फुड्यान ती मोडून पडची ना हाजी काळजी घेवची. पूण सिमेंट काडनासतना ताका वेगळे आनी उपाय आसा. कन्जर्वेशन करपी लोक एक्सपर्ट आसा तांकां हाडून ही दवरणी सांबाळून दवरपाचो प्रयत्न करचो. तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन नाशिल्लें, माथ्यार मारून सामान व्हरचें पडटालें. सो ताजे खातीर ते फुडली पिळगे कळचें म्हणून ही दवरणी उरप सामकें इम्पॉर्टंट. आनी ती आसा त्या परिस्थितीन उरप इम्पॉर्टंट.